दुष्काळान 13वो म्हयनो तशें काणकोणच्या हॉस्पिटलाचें जाला। हॉस्पिटलान सुविधा ना, पूण समस्यांचो रेवाडो मात आसात। हॉस्पिटला कुशीक कोयराचें साम्राज्य पाताळा। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। काणकोण तालुक्यांतल्या हॉस्पिटलाच्यो गरजो अजिबात जाग्यार पडचना। तातूंतच उलट ह्या हॉस्पिटलांक नाका ते आतां तंटे सुरू जावपाक लागला। खास करून काणकोणचें हॉस्पिटल ज्या जाग्याचेर आसा त्या जाग्याच्या हॉस्पिटलाच्या सरभोंवतणी म्हणटा तशें कचऱ्याच्यो राशीत राशी। जेन्ना जेन्ना खंय तरी कचरो दिसता किंवा कचऱ्याक लागून कितें मलेरिया किंवा डेंगू सारखे विशय तयार जाता त्या वेळाचेर हॉस्पिटलाचे कांय मनीस थंय वचून लोकांक गायड करता की सरावंडींग एरियेक गार्बेज करूं नाका किंवा बुरशेपण करूं नाका, क्लीन दवरात म्हणून। पूण दुर्दैव अशें की काणकोण हॉस्पिटल जें आसा हॉस्पिटलाच्या सरावंडींग एरिया भितर कंपाउंडाच्या सरावंडींग सरभोंवतणी म्हणटा तशें सगळ्या कडेन कचऱ्याच्यो अश्यो राशीत राशी दिश्टी पडटा। लोकां सांगपी हें हॉस्पिटल सद्याक आपल्या सरावंडींग एरियेक कित्याक क्लियर करना काय हो सातत्यान लोकांक पडिल्लो प्रश्न। निदान जेन्ना जेन्ना बातमी येता किंवा प्रिंट मिडियाचे जेन्ना अशे विशय हायलायट जाता त्या वेळाचेर तरी जाग्यार आयिल्ल्यो गाडयो परत सिस्टमॅटीक जाग्यार तरी पडपाक जाय आशिल्ले, पूण हांगासर तें ना। जेन्ना अशे विशय हायलायट जातात त्या वेळाचेर 2 दिसां खातीरच निवळ जाता आनी तेज्या नंतर परत येरे म्हज्या मागल्या हीच परिस्थिती तयार जाता। म्हणजे ह्या विशया खातीर बी काणकोणकारांक आतां रस्त्यार देंवचें पडटलें काय कितें हो तितलोच मोठो गंभीर प्रश्न। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।